माय यूट्यूब फॅमिली सगळी कशी आहे बरी आहे न्हू सजमा सगळीं बरी आहे आमी बी बरी आहाय ओके सो आतां सकाळ जाला सो गुड मॉर्निंग टू यू ऑल आणि आत न्हू हांव ब्रेकफास्ट करपा येयला सो एक रेसिपी शेअर करता तुमकडे हांव आज न्हू उपीट करता सो तुमकडे बी शेअर करता हांव कशें करून करता तें ओके सो तुमी बी प्लीज ट्राय करून चोयाय ओके आनी मागीर म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगाय ओके म्हणजे उपीट कशें जालें आनी तुमी कितें डिफरंटली करताय जाल्यार सांगा ह्यो सगळ्यो रेसिपीज न्हू हांव म्हगे स्टायलचे हांव करता तशें करून तुमकडे हांव शेअर करता आनी हां कोण सबस्क्रायब केलें ना तें प्लीज सबस्क्रायब कराय आनी बेल आयकन हिट कराय फायट ओके सो लेट्स गेट स्टार्टेड ओके गायज हें न्हू म्हाका सगळें उपीट करपा इनग्रिडियंट्स जाय ओके सो हांव तुमकां दाखयता ओड्डे पीठ जायो सॉल्ट जायें हाफ कॅप्सिकम चॉप केला बारीक फ्रेंच बीन आनी एक कॅरट घेयला चॉप केला बारीक हे 4-5 ग्रीन चिली चॉप टमॅटो हाफ चॉप मस्टर्ड सीड्स कोरिएंडर लीव्स इल्लेशे ग्रीन पीस करी लीव्स आनी आनियन घेयलीक आनी एक बोल रवा घेयला ओके सो हे सगळे आमगेले इनग्रिडियंट्स आनी इल्लीशी शुगर एड कोता मागीर ओके सो फर्स्ट पॅन तापयन न्हू और रवो न्हू बरो रोस्ट करून घेवपा जाय तळसून घेया अशें करून बरो असो एक लायट कलर चेंज जावपर्यंत अशें करून बरो ओके सो एक बरो असो तळसून घेवपाचो एक 5 मिनट लो फ्लेमीची मोन उज्याचेर तो बरो भाजून घेया ओके आतां काळटो आतां त्याच पॅना हांवें 2 टेबल स्पून ऑयल घायला ओके सो ते ऑयल मातशें ताप दिया आनी आतां हांव तीन तो चॉप केलो कांदो एड करता आनी तो बरो आतां भाजून घेता लायट कलर चेंज जावपर्यंत अशें करून भाजून घेता कांदो आतां चोय गायज हो मातशें चेंज जाला सो आतां हांव तितू आतां मिक्स करून हें एड करता आतां इल्लेशें जिरें हाफ टीस्पून जिरें एड केला मस्टर्ड सीड्स 1 टीस्पून आनी करी लिव्स घालून ताका मातशें भाजून घेता ओके ते कांद्या बारा तें बरें भाजून जातलें आतां हांव तितून ते चॉप केलो टमॅटो घाता आनी मिक्स करून घेता आतां हांव ती चॉप केलो ग्रीन चिलीज एड करता आनी बरें फ्राय करून घेता आतां होण्ण मुगेलें ऑलमोस्ट जालां ओके सो आतां हांव ती वेजिटेबल घाता सगळे कॅरट पयले एड करता आतां मातशें 1-2 सेकंड अशें करून ताका फ्राय करता आतां हांव फ्रेंच बीन्स घाता नेक्स्ट आनी ते मिक्स करता आतां हांव कॅप्सिकम एड करता आनी ग्रीन पीस एड करता आनी ते सगळे आतां बरें मिक्स करून घेवपा जाय आमी ओके ते उज्याचेर न्हू स्लो उज्याचेर कूक जाताय तेशें करून ओके आतां तें ऑलरेडी जालां सो हांव तेच बोला हांव उदक घेता सो 1 बोल हांवें रवा घेयल्लो आनी 2 बोल तेजें उदक घायलें ओके आतां हांव सॉल्ट एड करता 1 टेबल स्पून अशें ओके आनी इल्लीशी शुगर एड करता आनी हो हाफ टीस्पून टर्मरीक पावडर घायला आनी ताका एक मिक्स कराय ओके आनी आतां न्हू लीड धांकून न्हू आतां ताका एक बॉयल येवपा दवरपाचो
ओके गायज, सो आतां हिंग ते बॉयल जाता. सो तुमच्यान हे स्टेजीचे पयलीं चॅक करून जाता सॉल्ट बी तुमकां आनी बी लागत जाल्यार. ओके, सो आतां हांव तितून तो रवा ॲड करतलें. ओके, रोस्ट केलो चोय तो रवा ॲड करता आनी स्लो दवराय न्हू आनी एकाटी अशें करून स्टर करीत घालाय आं, बिकॉज तेका नाजाल्यार न्हू लम्स फॉर्म जातले म्हूण. ओके, आतां गुड जाताय न्हू तेका लागोन हां. तो स्लो उज्याचेर स्लो करून दोन ते हें कराय आनी आतां मिक्स कराय तेका बरोसो. बरो मिक्स करून अशें करून हें करपाचो, स्टर करीत रावपाचो आं आनी मिक्स करपाचो. आतां बरो मिक्स करीत रावपाचो. तें उदक न्हू तेजें मागीर ड्राय जाता तेका लागोन. ओके, चोय अशें करून. ओके, सो आतां तितून तो चॉप्ड कोरिएंडर लिव्स घालपाचें आनी ताका आतां बरो मिक्स करपाचें. कोरिएंडर लिव्स घालन तुमकां जाय तितून कोरिएंडर घालपा जाता. मातशें सुबेज घायल जाल्यार मातशें ताका न्हू बरो टेस्ट येता. ओके, सो हें म्हाका अशें करून आमकां बरें लागता अशें करून. सो आतां आमगेलें हेंचो हें उपीट इज रेडी टू ईट. ओके गायज, तुमी बी हो ट्राय करून चोया आनी म्हाका कमेंट सेक्शनां सांगाय आं. हाय फ्रेंड्स, आतां न्हू मुगे उपीट करून जालें. ओके, सो तुमकी रेसिपी न्हू केश लागल ती प्लीज ट्राय करा आनी सांगाय. आतां मुगे ब्रेकफास्ट करून जाला, हांवें आतां चाव पीन मुगेलें. ओके, सो उपीट बरो जालोलो. सो तुमी बी न्हू ट्राय करून चोयात आनी म्हाका मागीर कमेंट सेक्शनां सांगाय. ब्लॉग हांव हिंगा एंड कोता. धाकटोसो हें करपा म्हूण दाखोवपा म्हूण हांवें शेअर केलें तुमकोडे. सो हांव हिंगा हो ब्लॉग हिंग एंड कोता. See you all in the next vlog. Till then, tata, bye and Dev bor koru, and thank you guys for watching and keep smiling.